मुकेल वूळ. सर्वेस्परा, तुज्या देवाच्यो हुकुमांक पालो दी, ताच्यो वाटो सांडू नाका. नियाळाक आदार. बापूय आपलो भुरगो परतून तारवार वेता तें पळोवन जायतो संदेश ताका दिता. सोगलें कितें बोरें वायट तें सोजमायता आनी विचारता, तुजें सोगलें पॅकिंग जालें? पूत जबाब दिता, येस पापा. बापायन ताचें बॅग चॅक केलें, उपरांत ताणें ताच्या हातांत बायबल घालून सांगलें, पुता देवाचें उतर सदांच वाच, तुजें जिवीत खुशाल आनी येशवंत जातलें. आनी खरेंच 3 म्हयन्यांनी ताच्या पुताचें प्रोमोशन जालें. तांचें तारूं तुफानांक सांपडून जायते जाण घायल जाले, पूण ताका कांयच जावंक ना. मोरचे आदीं दावीद आपल्या पुताक बूद दिता. सर्वेस्पराच्या कायद्या आनी आज्ञा पोरमोणें चल, आनी तूं वेता थंय तुका येस मेळटलें. पयलें वाचप सांगता तेंच शुभवर्तमानांत मेळटा. आपल्या शिसांक पाठयताना जेजू कांय आज्ञा पाळूंक फरमायता. ओदीक जेवण, आंगलें, दुडू व्हरनाका म्हूण शिसांक शिरकायता. ह्यो वस्तू आमकां देवाचे वाटेतावन पयस व्हरूंक शकता. देवाच्यो वाटो कठीण खऱ्यो, त्यो चलताना फाल्यांच्यो गरजो देवाच्या हातांत घालुया आनी शिसांक तांच्या कार्यांत येस मेळ्ळो तसोच आमकांय मेळून देवाक मानवतोली जावया. आयज बरें करूंक जाता तें फाल्यां करूंक दवरचें न्हय. फाल्यांचो दीस आपलें पळोवन घेतलो म्हूण मनान दवरून भावार्थान जिवीत जियोया. मागणें, तुका जिविताचो मास करूंक, तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक, वावरूंक आमचे शी तूं राव जेजू.